था आज 21 वर्ष जाईल पांच वर्ष पुणे म्हटले त्याचे पहिले माझे थिंकिंग आपल्याला ते आम्ही घालतात जे शेतकऱ्या जो हेल्प मेळपा जाय त्याच्या खातीर आम्ही उभी असतात शेतकऱ्याशिवाय देश चलू शकना गोवाय चलू शकना शेतकऱ्या वयल्यानच आम्ही सगळे डिपेंडंट आसा त्यांना जी मदत लागता ते दिवपाचं माझं कर्तव्य आणि ड्युटी हे हांव समजतां हांव जाणा की तुम्ही शेतकरी सगळे एकठांय आज म्हाका शेतकापणीची सुद्धा सुरवात हांगासर जाता ती बऱ्या पहिली हांवें लास्ट इयर शेतकापणी दिल्यार सुरवात खंयच्यान जाली ती म्हाका खबर आनी कितें पयली कोण आसली ती तिणी आपले पयली कापले म्हूण आयकले तशी तशी मातशी सुरवात जावं जाल्या ते एक आनंदाची गजाल जावन आहा आनी ह्याच भाशेन फुडें व्हरपाचें सगळें एकठांय रावपाक शेतकरी जितलो हेल्प जाय तो दिवपा खातीर हांव तयार आसा तुमी सेफ तयारी दाखोवपा आमी हे मिशिनां आतांच दिनात आमी जाणा जेन्ना कोवीड आयलें त्या टायमाक आमी सगळे उबे रावले आमी सोसायटीचो रेशन सगळ्यांक एक म्हयन्याचो रेशन आमी फ्री दिल्लो जो सोसायटीक मेळटा तो तेज्या नंतर आमी सारें हांगा वांटप केलें बियाणें वांटप केलें शेत कापणी परत मिशिनां आमी दिलीं ते सगळो वेव्हार आमी केलो तेन्ना आनी हें तुमचे मुखार आसा जाता तितले गरीब सिंग गरीब घरां आसात तांकां आमी कमीत कमी णवशी लोकांक कडधान्य पावयलें त्या रितीन आमी मदत केल्ली हांव खंयच तुमचे फाटल्यान कमी रावना तसोच ह्या मतदारसंघाचो विकास वजरी कितें कमी आसा आनी बाबू खंय कमी आसा तुमी सांगचो आमी सगळ्या तरेन ताचो विकास करपा खातीर आमी मुखार हर एक गोश्टीक जंय तुमकां हेल्प जाय थंय हांव उबो रावलो आनी तुमच्या आमदारान प्रमाणीकपणान काम केल्लें येदे व्हडले ब्रीज थर्मास ब्रीज धरात किरण वजरी ब्रीज धरात ह्या तुजो मडकेटू झाडाचवाडी रस्तो धरात ह्या सगळे हॉटमिक्स रस्ते धरात आमी हे सगळीं कामां फुडें गेल्ल्या खाली पेंडमीक हें कोवीड आयलें आनी मातसो आमकां ब्रेक पडलो नाजाल्यार आनी ताजो कितलोसो हेजे मेजोरिटीन विकास जातालो पावरफूल पण आमी खंयच कमी उरुनात आमी हर एक विकास करपाक फुडें गेल्ल्या आज म्हाका दिसता की म्हाजो मतदारसंघ नंबर वन डॅवलॉपमेंटा खातीर मुखार आसा विकासा खातीर मुखार आसा सो विकास म्हण तो खंयच रावना आतां कमी पडल्यात ते आमी एम्प्लॉयमेंटाक आनी एम्प्लॉयमेंटाचो जो प्रश्न आसा हो मेजर प्रश्न आसा गोवर्मेंट सर्वीस सगळ्यांक मेळूंक शकना तरी पासून आमी गोवर्मेंट सर्वीस घातली अरे त्याक दिसता बाबू तुवें डॅवलॉपमेंट केलो नोकरी केन्ना दितली सांग हो मेजर प्रश्न आनी तेज्या खातीर नोकरी खातीर आमी गेली 10 वर्सां खटपट करतात कमीत कमी 4-4.5 हजार फॅमिली 3 रुपयाचो तांदूळ घेता आनी मतदारसंघान अशें खंयच नासतलें तसोच डॅवलॉपमेंट विकास तिळारी प्रोजेक्ट धरात या तुजो चांदेल प्रोजेक्ट धरात हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट काडले तेजे वयल्यान ही 7-8 वर्सां जो म्हाका गॅप मेळ्ळो तेजे भितरल्यान आमी ह्या मतदारसंघान एम्प्लॉयमेंटा खातीर प्रोजेक्ट हाडले असो 40 मतदारसंघान खंयचोच मतदारसंघ नसतलो जो एम्प्लॉयमेंटा खातीर प्रोजेक्ट तयार आसलो म्हाज्या मतदारसंघान आमी गोवर्मेंट सर्वीस दिल्यास खूब जाणांक दिल्यात पूण सगळ्यांक दिवपाक पावना पण म्हाज्या मुखार एक स्वप्न आसा हे जे प्रोजेक्ट आयल्या तेजे वयल्यान जो उरता त्या मनशाक नोकरी मेळटली आनी 100% मेळटली तेजेर कोणेंच चिंता करपाची गरज ना बाबू आजगांवकर गेलीं 22 वर्सां 4 फावटी हांगासर निवडून आयलो केन्नाच अशें उतर तुमकां दिवं ना की हाका नोकरी दितलो ते आमी प्रयत्न करता म्हणटाले पण आज हांव सांगूं शकता की तुका 100% नोकरी दिता म्हूण कारण तशें आज प्रोजेक्ट हांगासर तयार जाता आज तुजो इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जाता आज तुजो चांद हांगा तुगेलो आयुश हॉस्पिटल जाता आज 35,000 सिटींग कॅपेसिटीचो स्टेडियम येता हेजे वयल्यान चिंतात तुमी हे 3-4 हजार ज्यो नोकऱ्यो मेळटल्यो ह्यो आमच्यो आमकां मेळटल्यो इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येता थंय ट्रेनींग सेंटर आसतलें पयलें प्रिफरन्स आमकां आसतलें 6 म्हयन्याचो कोर्स आसतलो कोर्स जालो डायरेक्ट ताका एंट्री आसतली अशे रितीन आसतलें ह्या रितीन आमचो मतदारसंघ एकवट रावपाक जाय आज म्हाका दूख जाता की काही लोक येतात जे नवे आज अळमी नवी नवी जावपाक लागल्या पयशे दिल्यार मतां मेळटलीं म्हणटात आनी पयशे घेवन घेवन बॅगां घेवन चल्ल्या आनी तेंचे त्या पयशाचेर आपूण निवडून येतलो अशें आमचो मतदारसंघ पयशाचेर ना आनी पयशे दिल्यार मतां मेळनात चड करून आमी ताका खबर आसतलें आमचो एक कोण उद्योगपती आयल्लो मांद्र्या 4.5 हजार फॅमिलीक म्हयन्या म्हयन्या रेशन दितालो म्हयन्या म्हयन्याक 4 हजार फॅमिलीक सगळे रेशन म्हयन्याक
मागीर लग्नाक 25,000 मागीर आनी कितें तर घर रिपेर करपाक जाय जाल्यार 15,000 आनी लास्टाक ताका वोट कितलो पडलो 800 म्हणून पयशाचेर मतां मेळनात कामाचेर मेळटात आनी तीं काम आमी तुमचे मुखार केल्लें आनी तुमचे मुखार आमचो मनीस विकलो गेलो ना प्रमाणीक काम केल्लें आनी हे जे आयल्यात मागीर ड्रग्स विकपी आनी कितें तरी पयशे कमोवपाक आनी हांगा मोडपाक आयले दितले आनी आमी मतां घेतलीं म्हूण हेजेर हुशार रावपाची गरज कारण आमी गेली 20 वर्सां मेहनत घेतल्या तेजें फळ आज तयार जाल्लें आनी तें फळ म्हाका तुमचे पर्यंत पावोवपाक जाय आनी ती संदी आयल्या म्हूण फुडलें इलेक्शन आसतलें तें नोकरीचें इलेक्शन आसतलें एम्प्लॉयमेंटचें इलेक्शन आसतलें आनी आमच्या भुरग्यांचें लायफाचें आयकून तेणी इब्राहिम ऑल द पेडणे तालुका हेंचे नाका फुकट मशिनां दिली इतले गोंयांत कोणी दिवंक ना पूण आज तेंच्यांनी दिलें आमकां खरोखरच एक गव्हर्मेंट आज बीजेपी सरकारान कितें तरी केलें शेतकऱ्यां साठी कित्याक दूद उत्पादक शेतकरी हेंच्या साठी कितें तरी करप गव्हर्मेंटान अशें करूंक जाय आमी आमदार निवडून दिलो म्हण तेणी करूंक जाय पूण तेंच्यांनी केलें म्हणजे खरोखरच हांव म्हणटा आज तेंच्यांनी 20 वर्सां हें राज्य केलें हेच्या फुडें ते करतले आनी हेंच्यांनी आतां नोकरी कोणाक दिवंक शकना ते जास्त नोकरी एक दोगांक कोणाकय दिवंक शकता सगळ्यात गांवांत नोकरी दिवंक शकना म्हाका खबर आहा कितें नोकरी म्हणजे नोकरी ही गव्हर्मेंटाची तेंकां खंय तरी कोठा आसता बाबा कितें आहा एक आमदार तेका दोन पोस्ट तेका दोन पोस्ट अशें सगळें आसता नोकरी कोणाक दिवंक शकना नोकरी बद्दल कोणी वायट धरूंक जायना पूण प्रोग्रेस जेन्ना हांवें भाऊसाहेब बांदोडकर येयलो भाऊसाहेब बांदोडकर म्हाज्या घरांत येयलो म्हाजो बापूय सरपंच तेन्ना शशिला काकोडकर येयली ह्या गांवांत खरोखर उलयता म्हाज्या घरांत पंचायत म्हाजो बापूय सरपंच तेन्ना 20 वर्सां पूण तेन्ना कितें सांग तेन्ना रस्ते नसले भाऊसाहेबाक आमी व्हले आमी ल्हान काकोडकारीन येयले पूण बाबून हे रस्ते सुदारणा सगळी केली आनी बाबू सारको बाबून केलें तें कोणीच करूंक ना कितें बाबून केलें प्रामाणीकपणान काम केलें